sanction for the expenditure to organize the carnival parade. No, partly ex post facto. Amendment for the Goa lotteries, rules 2003. काही amendment आशिल्ले Goa lotteries. Ordinance येतलो. Ordinance येतलो. Appointment of Mr. Shirish Prabhu Lavande on the post of member for the State Police Complaint Authority. Shirish Prabhu Lavande. Construction of the new building police outpost at the Betin. ताका approval दिवपा खातीर आशिल्लें. पयली construction केल्लें. Extension of the services to Mr. Santosh Lolekar for the electrical engineer for the 6 months. Emergency extension of the pension cell in a government. Pension cell government to extend करपा खातीर approval दिल्लें आसा. Pension cell खातीर we have given an extension of 1 year again. There is a work of laying of 11 kV, which is 3 crores 120 mm underground cable. एका फक्त आमी कॅबिनेटाक काडली ते फक्त ताजो कॉस्ट जो आशिल्लो तो थोडोसो हायर आशिल्लो एक्चुअली प्रोसिजर कंप्लीट केल्या उपरांत. Ex post facto approval for the administrative sanction of hiring of the 4 number of the DG set to the oxygen plant during the COVID period. COVID period after the There is a grant of subsidy to all categories of the consumers, export for the consumers category electrical vehicle charging station to remain the tariff installed for approximately tariff cost न वाडयता ताजेर 120 crores rupees सुमार गवर्नमेंटाचेर additional burden पडटा, which is then government has given the approval for this. Tariff cost तो थोडोसो वाडटालो ताका हें आमी वाडयना पण ताका इलेक्ट्रिसिटीचो ताका एप्रुवल गवर्नमेंटाचे कॅबिनेटाचे एप्रुवल घेवचें पडटा. Procurement of the thermal guns, sanitizers, अंगणवाडी कडेन जी गन्स आनी हेचे घेतलेले तांकां कॅबिनेट एप्रुवल. तेजो खंयचो आतां गन आनी हेचे घेतला तेजो 30,82,278. दोन आहात एक 17,42,370. Regarding the refurbishment of the for the existing swimming pool at a Kampal, L1 contractor काम सोडून गेला. We have given to the L2 at a Kampalचो ताका काम ते कंटिन्यू करपा लागला त्या खातीर कॅबिनेटा काडलें. There is one retrofitting of the 2 numbers of the Toyota Fortuner to the bulletproof करपा खातीर bulletproof vehicle स्टेटी कडेन गवर्नमेंटा कडेन नाशिल्ली विथ पुलीस डिपार्टमेंट त्या खातीर ताका कॅबिनेट एप्रुवल घेवन 2 बुलेटप्रूफ करपा खातीर ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा. पुलीस फॉर द VIPs. हय. There is an development of the international convention center at a Donapal on the PPP basis. 2 जाण आशिल्ले इट इज फायनल जाला आनी H1 जो आसा ताका तो ऑलरेडी अवॉर्ड करपा खातीर विथ द revenue share of the it is a 6.99% and it is a downstream and assets revenue share is a 12.99%. दोन पद्धतीचे रेव्हेन्यू शेअरिंग गव्हर्मेंटा बरोबर जी कंपनी करतली विच इज देन ताजो ऑलरेडी PPP बेसिसचेर फायनलायज जालो आनी ते कॅबिनेटा खातीर आयले. कन्वेंशन सेंटर एट अ दोनापावल फुडल्या केन्ना तरी 1-2 म्हयन्या भितर ताजो फावंडेशन स्टोन घातलो वयतलो. It is engaging of the services of Institute of the Wood Services Technology IWST under the Indian Council of the Forestry Research and Education. मोपा कडेन आमी विविध झाडां जी कट केली ती लावपा खातीर 5 लाख झाडां आनी ताची फुडली कॅर घेवपा खातीर
then government of इंडियाची वन बॉडी ICFRE म्हणून तांकां नॉमिनेट केल्या ती झाडां सगळी हे करपा खातीर. ICFRE, Indian Council of Forestry Research and Education. So this field will be surrounding the MOPA. There is a transfer of the government land to the PWD for the MOPA Airport Express Highway. WRD डिपार्टमेंटाची आसा काही यूथ अफेर्सची काही आयुष्यची सगळ्यांची MOPA एक्सप्रेस हायवे खातीर आमी ऑलरेडी लँड हे केल्ली आसा. टोटल लँड इट इज 14,661 वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे आसा. आयच्या कॅबिनेटाक अशा वेगवेगळे डिसिजन्स आयच्या कॅबिनेटांतल्यान घेतल्या. म्हाका दिसता ही सगळी वेगवेगळ्या मिनिस्ट्रीच्या इंट्रस्टान हे घेतलेले आसा. आतां एक सहज हांव म्हज्या एक 2-3 प्रेसांनी CCTV इन ऑल पुलीस स्टेशन हे एक्झिस्टींग आसा. कोणी तरी रॉंग न्यूज जर हाडले आसत जाल्यार म्हजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या मिडिया भावांक की तांच्यांनी व्हेरीफाय करचें आनी सदोदीस ती न्यूज धाडची. आमच्या सगळ्या पुलीस स्टेशनचेर CCTV कॅमेराज जे आसा हे लायिल्ले आसा. जस्ट टेक फॉर द इन्फॉर्मेशन ऑफ द प्रेस, पैकूळ ब्रिज 12.5 कोटीचो आमी जाता तितके म्हणजे पैकूळ वासिया खातीर हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता GSRTCच्या वतीन हो ब्रिज आमी घेता. तो ब्रिज व्हांवून गेल्ल्या कारणान फाटल्या फ्लड जे जाले पैकूळ वासियांक आमी दुसरो रस्तो फॉरेस्टांतल्यान करून दिला. टेम्पररी अरेंजमेंट आमी थंयसर जावपी आमचो जो बंधारो आसा ताच्या खातीर तेजेर टेम्पररी अरेंजमेंट केला. कंटिन्युअसली थंयसर स्थानीक MLA आनी हेल्थ मिनिस्टर हो विशय म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसा आनी जस्ट तेणी फॉलोअप केल्या उपरांत हांवें ताका GSRTCच्या वतीन सँक्शनूय दिलें आनी म्हणजे हे केलें. जाता तितके बेगीन त्या पुलाचें काम सुरू जातलें. दुसरो आमचे बोंडला वायल्डलायफांतल्यान रस्तोय दिला आनी आतां आमी रिसेंटली हांवें WRDक इंस्ट्रक्शन दिलां फक्त तेजेर ज्यो प्लेटी घातलेल्यो तेजेर एटलिस्ट 2 व्हिलर वचपाचें प्रोविजन तांकां ताज्या वयल्यान करून दी म्हणून, जेणे करून लोकांची कन्विनियंट ही जावची हेज्या खातीर. न्ही कोणा कडेन जर सामकेच डॉक्युमेंट हांवें परतूय आमच्या कलेक्टरान इंस्ट्रक्शन्स दिला जे आसा ते डॉक्युमेंट्स लावचे. कारण कितें जाता तांकां सँक्शन करता आसतना आमी जरी म्हटलां जाल्यार तेंच्या वोटींग लिस्टाचेर तरी तेंचें नांव मेळटा आमकां एखादो ऑफकोर्स आमी सँक्शन जाल्ल्याच्या भितर आमी सगळी व्हेरीफाय करीत आसा आनी तांकां 2 लाख रुपया रोटरी कडेन आमी रोटरी तेंची सद्या वचून इन्स्पेक्शन करता आनी तांच्या कडेन बांदून दिवपाचें ठरयता, चालू आसा. पळयता हांवूय आमचे कॉर्डिनेटर रोटरीच्या बरोबर तो कॉर्डिनेशन करता. पण आसा त्या प्लिंथाचेर घर बांदपाक म्हाका दिसता पंचायती कडल्यानूय तांकां डायरेक्ट NOC दिवची. हांव पंचायतीकूय इंस्ट्रक्शन दिता ऑन अ प्लिंथ लेवलाचेर. त्या ऑन द सेम प्लिंथ पंचायत वील गिव द NOC फॉर द रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ दॅट हाऊस. हांव पंचायतीक इंस्ट्रक्शन दिता. 12.5 कोटी सुमार जाता. ताजो टेंडर प्रोसेस आनी कंप्लीट जावपाक हार्डली 1-1.5 म्हयन्या भितर आमी प्रोसेस कंप्लीट करता. ऑलरेडी हांवें एडमिनिस्ट्रेटिवली आनी एक्सपेंडिचर ऑलरेडी दिले, तो प्रोसेस चालू केला. हांव तुका तेजेर एक डिटेलान घेवन परत एकदां सांगता. ती कॅबिनेटाची जायची प्रेस आशिल्ली. इलेक्ट्रिसिटी ट्रॅफिकाक 120 crore तुमी स्पेंड करतले सो दॅट टॅरिफ वाडोवंक जायना. स्टेट वील स्पेंड. रायट, थँक्यू. अबाउट इफीचेर परत प्रेस घेता म्हाज्या कॅबिनेटाक काय नंबर घेवंक ना.